नमस्कार. सीड डायरीच्या 5व्या भागात तुमकां सगळ्यांक उर्बे भरीत येवकार. आमच्या चॅनलाक तुमचो अफाट मोग मेळटा. जर तुम्ही आमचो चॅनल सबस्क्राईब करू ना जाल्यार तो मुजरत करचो. तर सीड डायरीत आयज आमी तुमच्या खातीर घेवन आयल्यात डॉक्टर हनुमंत चोपडेकार हांणी बरयल्ली कथा एका गांवांत एका रानांत. आयकलां, जनाचो 2 फावटी फोन येयल्लो. परत 5 मिनटांनी करता म्हटलं तेणी. मॉर्निंग वॉका सावन फ्लॅटांत भितर सरता म्हणसर घरकान रकाद दिता. सकाळचें वॉक जिवाक चैतन्य दिता. जाल्यार सकाळी येवपी फोन दिसभरा खातीर अरिश्टांचें गाथनूच घेवन येता. हाचे पयलीं सकाळी येवपी फोनांनी केन्ना आजी, केन्ना मामा, केन्ना काका, जाल्यार केन्ना खंयचो तरी पयसुल्लो सोयरो भायर पडिल्ल्याचोच रकाद हाडला. तसो जनाचो फोन अदीं मदीं येताच. आमचे फामिलींत कितेंय बरें वायट, ल्हान मोठें कार्य वा हेर कसली कौटुंबीक कार्यावळ आसल्यार जनानूच सगळ्यांक कळोवचें. सगळ्यांक एका धाग्यांत गुंथून दवरपाचें स्वयंसेवी कार्य जना पोटतिडकीन करता. जन म्हजो चुलत भाव. म्हजे परस 2 वर्सांनी व्हड. पूण हांव घराण्यांत चड शिकिल्लो सवरिल्लो आनी 4 जाणांक समजावून सांगपी असो जनाचो समज. खरें म्हणल्यार जाणट्याचें नांव दवरिल्ल्यान सगळेच म्हाका मानतात. आज्याक सगळो गांव दादी म्हणटालो. काळांतरान हांवूय सगळ्यांचो दादी जाला. आमचें गांवचें घर तशें प्रतिश्ठेचें. आतां तातूंत फक्त जना, ताची बायल, व्हडले तारा, धाकटो चिंटू आनी निमणे स्विटी रावता. बाकीचे काम धंद्याक लागून म्हजे सारके हेवटेन तेवटेन फाफसल्यात. पुराय परिवार चवथ आनी हेर म्हत्वाचें कार्य सोडलें जाल्यार हरशीं केन्नाय एकठांय जायनात. पूण जन धरून सगळेच म्हजो सल्लो घेतले बगर पावल उखलिनात. जाणटे नेणट्यांकय म्हजो आदार आनी अभिमान. भुरग्यांचें शिक्षण, तांची लग्न कार्यां वा हेर कसलोय निर्णय म्हजो कौल घेतले बगर फुडें सरना. पुराय परिवार म्हाका मानता, लेखता हाची म्हजे घरकान्नीक मात भारी व्हडवीक. हांव कितें म्हणटा आयकलां? हांव ओगीच आसा तें पळोवन ती भितरल्यानूच म्हाका सुचोवंक सोदता. कितें? ती कितें सांगतली हें म्हाका खबर आसतनाय म्हजो प्रस्न. 5 मिनटां जावन गेलीं. तेणी केलो ना म्हणून कितें जालें? तुमी करात फोन. जन बरोच टेन्शनांत आसलो आनी आतां फोनूय येयलो न्हू गांवांत. म्हाका तिची ही सुचोवणी अपेक्षितूच आसता. हांव फोन उखलपाक फोनाची रिंग वाजता. आयलो सो दिसता अशी तिची उतरां कानार पडटात. रिसिवर काना मेरेन पावता. हॅलो. अपेक्षे प्रमाण जनाचो फोन. हांव तोंड उगडचे पयलीं जना रडूंक लागता. आरे जना, रडटा कितें? जालां कितें? हांव ताका थांबोवपाचो यत्न करता. पूण तो चडूच रडटा. दादी दादी ह्या उतरा बगर ताच्या तोंडांतल्यान उतरांच सुटनात. हें पळय जना, कितें जालां तें सांगले बगर म्हाका कशें कळटलें? म्हजो आवाज चडटा. त्या सरशी घरकान्न रांदचे कुडींतल्यान हॉलांत भायर पावता. हेवटेन जनाय मातसो थारता. हां, सांग तूं, कितें जालें? म्हजो समजावणेचो सूर. दादी, हांव फोनार कशें सांगू तुका? तूं अशें कर, आसो तसोच उठ आनी घरा यो. एकदमात जना सगळें उलयता. हरशी जनाची अडचणीची सुलूस रोखडीच लागता. पूण ह्या वेळार म्हाका अंदाजूच येना. देरपेचसो हो गांवांत कित्याक आफयता काय? हांव बुचकळ्यांत पडटा. हें पळय जना, हांव फाल्यां येता. तुका पयशांची बी अडचण आसल्यार हांव रॉनी कंडक्टरा कडल्यान धाडून दिता बशी वयल्यान. राती कडेन पावतलो तुका. म्हाका पयशे नाकात. तूं आसा तसो यो, नात जाल्यार हांव पोरो बाळांक घेवन घालून घेता फाटल्या व्हाळां. सोंपली एकदाची कटकट.
जॉना फोन आपटटा. म्हजे मुखार कसलेंच चित्र स्पश्ट जायना. नक्की कितें जालां आसूंये हाचीच सुलूस लागना. जॉनाचें निमणें वाक्य म्हज्या कानात घुंगुल्लो जावन रवरवता. म्हजें काळीज कसलेशा कल्पनेन धडधडटा. त्याच अवस्थेत हांव 2-3दां परत फोन लावपाचो यत्न करता, पूण कोण उबारिना. म्हजी अस्वस्थताय वाडटा. घरकान्न भायर येता. तोंडावयल्यान सहजतायेन ती म्हजे आंतरीक भाव पारखिता. हांव च्या दिता तुमकां. तुमी आतांच भायर सरात. आतां गेल्यार 10 मेरेन पावतले तुमी. ती भितर वचून तकतीक करता. च्या आनी फाती बिस्कीट कांय खिणा भितर मेजार पावता. ती धाकटे स्वराक स्कुलांत धाडपाचे तयारेक लागता. आनी हांव च्या पिवन मुस्तायकी आंगार चडयता. ऑफिसांत फोन करिना ह्या आकांतानूय ती वेव्हार विसरना. आसूं, आतां वाटेक सुनूच करता. हांव बेश्टीत जाप दिता. खरें म्हणल्यार हांव ऑफिसांत वचून सायन मारून भायले भायर गांवाक वचपाचें चिंत्ता. सांबाळून वचात. दनपरस्वराक हांव हाडटा घरा. तुमी काळजी करूं नाकात. तिची सदचीं उतरां कानार पडटात. हांव स्कूटर सुरू करता. ती दारार रावन म्हाका पळयता. म्हजे बाय ह्या उतराची वाट पळयता, पूण हांव तसोच फुडें सरता. जॉनाची उतरां कानात घुमतात. त्या आवाजांत ऑफिसांत वचपाची वाट म्हाका दिसत ना. हांव आनी म्हजी स्कूटर सरळ गांवची वाट धरता. मडगांव सावन रायबंद्र पावता म्हणसर म्हाका सुमार वरभर लागता. हरशीं फेरीक रावचें पडटाच, पूण हे फावटी फेरी रोकडीच मेळटा. चोडणा वाटेन फेरी पावता म्हणसर म्हजो जीव कितें घडलां आसूंये हें चिंतून वयर सकयल जाता. हांव फेरींतल्यान स्कूटर भायर काडटा. थंयच फेरी धक्यावयल्या दुकाना वयल्यान स्विटी आनी चिंटू खातीर कॅडबरी आनी व्हडले तारा खातीर तिचे आवडीचे सामोसा घेवपाचें हांव टाळूं शकना. गांवचे शिमेत भितर सरतना हांव सगळे देवांक एकाच वेळार उलो मारता. मनांतल्या मनांत शिमेकाराक पांय पडून सच्चेवरी हॉर्न दामता. आयज लागीं लागीं 2.5 वर्सांनी हांव गांवांत पावता. फाटले 2 चवथीकूय कांय वेव्हारीक अडचणीक लागून हांव पावलो ना. हालींसराक जॉनाय बी फोना वयल्यान बऱ्या वायटाची खबर धाडटा वा शारांत येवन मेळून वता. स्कूटर मुखार सरता तसो म्हजो गांवूच म्हाका परकोसो दिसूंक लागता. म्हजी नदर म्हज्या यादींतलो गांव सोदता, पूण तो मेळना. सोनू सोडणकाराल्या गाड्याचे वण्टीचेर नागडे उगडे फोटो लक्ष ओडटात. कुशीक आंबट शौकीनाचे शाब्दीक चाळे गांवांतली नवी परंपरा मिरयता. अजाप म्हणजे शाळे मुखावयल्या ग्रावंडार भुरगे खेळटना दिसनात, तर कुशीक काजीपणां 4-5 जाण विडी सिगराचो धुंवर फुकतना नदरेत भरतात. चवाट्याचेर 2 जाणटे दयनीय अवस्थेत खोकतना परकी काय समजून म्हाका बारीकसाणेन नियाळटात. म्हणटा म्हणसर स्कूटर मुखावयल्या पोरसाचो आडो हुपून वयल्या आंगणात पावता. मुखार पळयत जाल्यार दार बंद. अजापशें, आयज आडो उक्तो आनी रात दीस उक्ते उरपी दारूय बंद. सरळ दाराक कलियातशें म्हाका अजाप दिसता. स्कूटर स्टँडार काडून हांव डिकींतले खाण भायर काडटा. इतल्यात फाटल्यानसून कोणाच्या तरी पावलांचो आवाज जाणवता. दादी काका. 12 वर्साचो चिंटू मुखार सरता. चिंटू, आरे दार बंद शे आनी घरची खंय? हांव दुबावता. चिंटू मान सकयल घालून ओगीच रावता. म्हाका भंय दिसता. चिंटू, हांव कितें विचारता? म्हजो आवाज चडटा काय देंवता म्हाकाच समजना. चिंटू म्हज्या दोळ्याक दोळे मेळयना. ताच्या दोळ्यांतल्यान भळभळीत दुकां व्हांवता. मदींच तो दोळे पुशीत घरा फाटल्यान काजीनी धांव मारता. म्हाका कांयच समजना. दुबावान म्हजीं पावलां ताचो माग घेयत वतात. एखाद्या आज्ञाधारक शिपाया भशेन हांव ताचे फाटल्यान धांव मारता. म्हाका धाप लागता. केन्ना कळमे मुखार पावता म्हजें म्हाकाच कळना. थंय काजीनी कळमेत 3-4 दीस कुशिल्ले मुट्टे नदरेक पडटात. कुशीकचे भाटयेची अवस्था तशीच जाल्या ती पळोवन हांव बुचकळ्यांत पडटा.
मातसो मुखार पावता. नदर कुरकुरे काळजी मुळात पडटा आनी म्हज्या दोळ्यांचेर विश्वासूच बसना. मुखावयलें चित्र पळोवन आंगार काटोच उबो रावता. हातांतली खाणा पिशवी जमनीर पडटा. कुरकुरे काजी मुळात वालींनी हातपांय बांदिल्ले अवस्थेत जनाचे व्हडले चेडू तारा, तिच्या आंगार भाटयेचो गोडो, वयर हुमले मुयो आनी जना हातांत अंजणेची बडी घेवन मर राणे मर, बेगीन मर अशें आड्डून ताका शेपलायता. कुशीक भाभी आनी भुरगीं भितरले भितर रडटात, घुस्मट्टात. हें पळोवन हांव निण्णळटा. म्हजी तकली भेरेता. थोडो वेळ म्हाका हांव स्वप्नांतूच आशिल्ले वरी दिसता. पावलां कोणे तरी खिळे मारिल्ल्या भशेन हांव हालूंकूच शकना. म्हाका पळोवन जनाक नवो नेट चडटा. तो भार आयिल्ले भशेन ताराच्या गळ्याक हात घालता. सगळी शक्त एकठांवन ताचो गळो आवळटा. भाभी आनी भुरग्यांच्यो हुयेल्यो पडटात. त्या आकांताच्या खिणाक मोठ्या कश्टान हांव धांव मारता. पोबो हुयेल्यांनी हांव ताराक सोडोवपाचो यत्न करता. जनाक धुकलून उडयता. ताराक सोडोवपाक हांव धडपडटा. पूण ताचे थंड जायत वचपी हात म्हाका खूब कितें सांगून वतात. हय, हांव ताका सोडोवचे पयलींच तें सुटून वता. सगळे बंधनांतल्यान. ताराची ती अवस्था पळोवन म्हजें मन चडचडता. काळीज भगभगता. तें घडटा तें खरें काय स्वप्न म्हाका कसलोच अंदाज येयना. तकलेंत प्रश्नाच्यो राशी बुजबुजतात. दादी, दादी तूं खूब उसरा पावलो. घराण्याची ओब्रू चवाट्यार पावले उपरांत पावलो. जमनी वयल्यान उठत जना तोंड उगडटा. तो धापेत उलयता. हांव ताका पळयतूच उरता. म्हाका पळयता कितें? पोटांत 5 म्हयन्याचे पाप वाडयलेले तेणें. पूण आतां भंय ना. हांवें दोगांकूय मोकळी केल्यात, पापाक आनी पापिणीकूय. हें पळय दादी, हांवें फोणूय खळ्ळा. आतां फक्त इतलेंच काम उरलां. चल उठ. घराण्याचो प्रश्न आसा, तो तुज्याच हातींत आसा. उठ दादी उठ. जनाच्या निमण्या उतऱ्या सरशी म्हज्या पांया सकयल्ली जमीन नाच जाल्ल्याचो म्हाका भास जाता. हांव सगळ्यांचेर एक नदर भोंवडायता. म्हज्या येण्यान तांकां थाकाय मेळ्ळ्या ही भावना तांच्या मुखामळार दिश्टी पडटा. घडचें घडून गेलें, भूतकाळांत जमा जालें. निदान वर्तमान आनी भविश्य तरी दादी ससगूर करतलो हाचो भरोसो तांचे दोळे उक्तायतात. सगळ्यांच्यो नदरो म्हजेर थिरावतात. तांचे नदरेंतली अपेक्षा म्हजें काळीज कोचून काडटा. म्हाका तें सगळें असहाय्य जाता. मेंदू भेरेता. दोळ्या मुखार काळोख येता. भोंवतणचो वाठार म्हजे भोंवतणी घुंवपाक लागता. कितें जाता तें कळचे पयलींच हात बोल्सान वता. मोबायल काडून हांव नंबर दामता. केन्ना न्हय ती रेंजूय रोकडीच मेळटा. तेवटेच्यान आवाज घुमता. हॅलो, कंट्रोल रूम, बिचोलीम पोलीस स्टेशन. तर सीड डायरीत तुम्ही आज आयकताले डॉक्टर हनुमान चोपडेकार हांणी बरयल्ली कथा एका गांवांत एका रानांत. तुमकां आयची कथा आवडली जाल्यार मुजरत लायक, कॉमेंट, शेअर करची. तशेंच जर तुमकां तुमच्यो कथा सीड डायरीत आस्पावीत करपाक जाय जाल्यार 9823593808 ह्या नंबरार व्हॉट्सॲप करच्यो. देव बरें करूं.